काणकोण पैंगीण वाठारांतल्या म्हालवाड्यांत आशिल्ल्या कोल्या बांदाचें काम केलां, पूण बेगोबेग आनी अर्दकुटे. ह्या बांदाची बुन्याद सारकी नाशिल्ल्यान परत उदक वचून बांद कोसळपाचो भंय थळाव्यांक निर्माण जाला. हो नियोजन शुन्य बांद आमची खाजण शेतां कशी सांबाळटलो? सरकाराचे पयशे उदकान गेला, तशेंच आमचो विश्वासघात जाला. सरकारान कंत्राटदारांक हे काम पुराय जाले बगर पयशे दिवचे न्हू, थळाव्यांनी सरकाराक गाराणें घातल्या. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. जेन्ना लोकांनी गांव वसयले, गांवठण चलयले, त्या वेळाचेर शेतां भाटां करपा खातीर वेगवेगळे उपाय योजना काडले आनी तातूंतली एक पद्दत म्हणल्यार खाजण शेत. आनी जेन्ना खाजण शेत लोकांनी एस्टॅब्लिश केले आनी खाजण शेताची परंपरा सुरू केली, त्या वेळाचेर दर्याचें उदक खास करून भरतेच्या वेळाचेर खारें उदक भितर येवपाक जायना देखून तांच्यांनी व्हडले व्हडले बांद घातले. आनी ते बांद अशे आशिल्ले की त्याच लोकांक ताची पूर्णपणे म्हायती आशिल्ली. आनीक आधुनीक काळाचे कितले तरी तत्वज्ञान मनीस आयले जाल्यार त्या बांदाची म्हायती कोणाकच नासली. आनी आयच्या इंजिनियरांक सुद्दां ह्या बांदाची यथायोग्य प्रमाणे म्हणटा तशी म्हायतीच ना. आनी जेन्ना जेन्ना आज हे बांद पोखळले आनी तातूंतल्यान उदक भितर सरपाक लागलें आनी आतां वचत थंय हो एक नवो विशय तयार जाला. पूण दुर्दैव अशें की सरकारान कोट्यांनी पयशे बनवून हो बांद बांदपा खातीर आपल्या पद्दतीन उपाय योजना केली, पूण त्या वेळाचेर लोकांची आयडिया किंवा लोकांची स्कील ह्या वेळार जर आपणायल्ली आसतली जाल्यार ते बांद परफेक्ट जावपाचे. पूण दुर्दैव अशें की आयचे जे इंजिनियर आसा किंवा तंत्रज्ञान मनीस आसा ते आपल्या पद्दतीन म्हणटा तशें शाणेपणां चलयता. काणकोण तालुक्यांतल्या पैंगीण पंचायत वाठारांतल्या म्हालवाडा हांगासर फाटल्यान आशिल्ल्या कोल्या बांदाची हीच परिस्थिती. सरकारान कोट्यांनी रुपया मोडून हो बांद जाग्यार घालपा खातीर उपाय योजना केली खरी, पूण इंजिनियरान मातशी सुरवातेक आपल्या पद्दतीन बरी वेवस्था दाखयली, पूण मागीर मागीर आपली शाणेपणां केली. हो बांद ज्या पद्दतीन बांदपाक जाय त्या पद्दतीन बांदलोच ना. बऱ्याचशा कडेन व्यवस्थितपणे सिमीट घालप किंवा प्लास्टर करप म्हणटा तिवूय गजाल जाली ना. ह्या बांदाची ज्या पद्दतीन समांतरपणां करपाक जाय आशिल्ली तिवूय समांतरपणां केली ना. कांय कडेन फावंडेशन सारकें ना. आनी विशेष गजाल म्हटल्यार ज्या ह्या कोल्या बांदाची जर जितली लांबी जर पळयली जाल्यार सुमार 30 ते 35 लोक शेतां भाटां करता आनीक ते आपल्या ताजेरच जीवन जगता. विशेष म्हटल्यार दुसरी गजाल हांगासर जी हांगासर ट्रायबल कम्युनिटी आसा हांगासर, आनीक एका सायडीन ट्रायबल कम्युनिटी सोडून बाकीच्या लोकांचो अधिकार आसा, जाल्यार ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान ज्या जाग्याचेर ट्रायबल लोकांक हो बांद लागता थंयसर बांदाची सामकी कुमकुवतपणां केला. जाल्यार दुसरे कडेन ताणें परिपक्वता दाखयला. म्हणजे ऑफिसर किंवा गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी सुद्दां जर अशा पद्दतीन ट्रायबलां कडेन जर निग्लेक्टपणां करपाक लागले, डिस्क्रिमिनेशन करपाक लागले जाल्यार येणाऱ्या काळाक डेव्हलपमेंट म्हणटा तो जातलो कसो? देखून ह्या लोकांनी हे जो बांद जो घेतिल्लो आसा तो बांद सारको जो पर्यंत जाग्यार पडना तो पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टराक पयशे दिवचे न्हू. आतां खरें म्हटल्यार फावंडेशन करप सारकें ना, पूण निदान उर्वरीत जे वयल्यान काम आसा तें तरी परफेक्ट करचें अशें हांगासरल्या थळाव्या लोकांची मागणी आसा. किती प्रॉब्लेम हांगासर? हांगा प्रॉब्लेम म्हळ्यार आसा तो बांद बांदपा पळय घेतिल्लो तो बांद तेमी सामको बरी काम हेजी केली ना, सामको निश्काळजीपणां वापरला आनी तेंगेलो कोणूच येनाशिल्लो हांगा. तो एक तो बाबू म्हणटा तो तेंगे कॉन्ट्रॅक्टराचो कोण तरी बाबू म्हणून आशिल्लो, तो येयलो जाल्यार सांगलो जाल्यार आपूण करता करता म्हणून सांगप आनीक वचप. सध्या आता किती किती प्रॉब्लेम हांगासर दिश्टी पडटा? आतां दिश्टी पडटा म्हळ्यार तेंगेली मातयेची लेवल सारकी ना, फावंडेशन सारकी ना. फावंडेशना तेंकां आमी तेंचे कडेन मागिल्लें की तुमगेलें तें ड्रॉईंग आमकां दाखया. तें ड्रॉईंग आमकां दाखोवपाक तयार ना जालें. तें तुमगे फावंडेशना अगड कितलें घालपाचें, ते नंतर वयर हायट कितली ती दाखोवपाक तयार ना जाल्यार तेमी अगड घातला म्हणल्यार जाल्यार 1 फूट अगड घातले आसा. आनीक तुमी म्हणटा कांय कडेन तेणें केलें ना कितें ओपन दवरलें हय, आनी एक कडेन आमगेलो तो गणपती पावपाचो वाट म्हूण तेणें दवरली आनी तो बांद तेणें आपूण कंदीत म्हणलो आनी तेजे नंतर तेणें करता करता केलो आनी तें ओपनच दवरलें आनी सगळी मशिनरी घेवन गेलो. तेजे नंतर तेका हांवें विचारलें बाबा तें कित्याक केलें ना जाल्यार तो म्हणटा ना तें टेंडर पास जालां, पयलीं सगळी जाल्ली म्हणटालो आनी आतां तेजे नंतर तो टेंडर पास जाला आनी तें तेणें ओपन दवरला. तें आतां तेणें आमकां जाता तितलें बेगीन तें येवन तें आमकां तें बांदून तेजी कॉन्क्रीट घालून दिवपाक जाय आनी तेका ती माती फिनिशींग करपाक ती माती घालची. बांद कितले कडेन सकयल आसता तो तुमी पळयला. आनीक कांय कडेन व्यवस्थीत जाला आनी कांय कडेन व्यवस्थीत जावना म्हणजे कितें मॅटर म्हळ्यार तेणी आमगेले जे आसा पळय एसटी समाजाचो तो बांद तेणी सारको केलो ना, पूण तेजे पयले वाटेचो आनी तेज्या ह्या वाटेचो सायडीचो ते दोनूय तेणी बरें केल्ले आसा.
पूण आमगेलो तेणी सामको निश्काळजीपणा वापरलो आसा. निष्काळजीपणा म्हणजे कितें नेमकें? बांदाक तेणी फावंडेशनाक तेणी कमी वापरलें, फावंडेशन कमी घातलें. दुसरी ती माती भराव जी आशिल्ली ती कमी वापरली आनी आमगेर ती एक उदक वचपा मूस म्हणटा तेका आमी, तेका जे कानाल बांदपा आशिल्ले ते बांदनासतना नडगूड दवरले. आनीक तेणी ती माती आतां ती फिनीश केली ना, सारकी केली ना. आनीक मदीं तुमी कितें प्लास्टर काय कितें विशीं हा तेणी ते फाटल्यान ते न्हंये सायडीन ते पळय बांदकाम केल्लें फातराचें, तेणी तांकां सांगलें आमकां प्लास्टर करून दीत म्हणून, तेका झूट मारून दीत म्हणून. पळयल्यार तेणी तो झुटूय बी मारला. झूट मारनासतना तसोच दवरला. फाल्यां सकाळीं ते उदक वतलें आनी परत तो बांद कोसळटलो आनी इतले गोव्हर्मेंटान पयशे फारीक केल्ले ते फुकट उदकां वयतले. जेन्ना एक काम करताले त्या वेळाचेर तुमी केन्ना सांगलें की तांकां कितें? आमी तेन्ना तेका जवळ जवळ म्हाका दिसता 4-5 वेळा येवन आमी हाडयलें आनी तेणी सांगलें आमी तुमकां जाय तशें करून दिता अशें म्हण सांगतकीर आमी ओगी रावले. तेजे नंतर हाडयतर तेंगेले जेई बी ते सगळे येयल्ले, वरिश्ट येयल्ले, ते पळोवन गेले आनी आमी सांगलें आमी तें करून दिता. करून दिता म्हणलें आनी मागीर हें करता करता करून आमी तेंगे विश्वासाचेर रावले. पळय जाल्यार ते करनासतनाच गेले. तेन्ना तेंगेले आतां तेंगेले गव्हर्मेंटान ते पयशे पळय तेंगे ते आडोवन दवरचे, तें काम केल्या शिवाय तेंगे ते दिवचे न्ही. हे तेमी आमकां कॉन्ट्रॅक्टरान सांगिल्लें की हे बांदाचें आमगेलें उदक उरतना तें उदक येवन हितूनच्यान वचप, त्या सायडीच्यान वचप. हें तेणी कंप्लीट आपूण निवळ करून दिता म्हणलें आनी ती उस्तून दिता म्हणली. पूण तेंय तेणी उस्तिल्लें ना, तेंय अर्दकुटी दवरलें. प्रत्येक काम तेंगेलें तेणी अर्दकुटी दवरून गेलां हांगचें. आनी कितें हांगासर इश्यू कितें? हेणे आतां कॉन्ट्रॅक्टरान हें हेवटेचें काम सामकें हेजें केलां आनी तें काम टेंडर जें आशिल्लें पळय तें बी करपाक सोडून परत तेंचे फुडलो भाग वाडोवन तेगेर बरें करून दिला. आतां तुमकां पळयल्यार कळटलो की हेजेर कशे पद्दतीन काम केलें तें, हेजें काम कशें आनी तें काम कशें. म्हणजे जें करपाक जाय आशिल्लें कायद्यान आशिल्लें तें सारकें केलां. केलें ना, पूण कायद्या भायर आशिल्लें करून दिलें तेणी. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समरिता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर.